देव कपिलेश्वरी महादेव आणि बेताळ देवाचो सांगोड कपिलेश्वरी तळयेकडेन व्हडा उमळशिकेन मनयलो। भाविकांनी धार्मिक कार्यावळीचो लाव घेतलो। लोकांची उपाट गर्दी ह्या वेळार पळोवपाक मेळ्ळी। पळयात काय भक्तिमय खीण। आज हो जात्रेचो खरो कायद्यान दुसरो दीस। वर एक लालकी जाली, मदीं 2 दीस आयल्या कारणान आज हो सांगोड जाला। ह्या सांगणात आगापूरच्यान श्री माधवदेवाचें आगमन जाता। तो येवन मदीं रावता। आमचे शंकर पाठशाळ जी आसा थंय पयले पेणे आसता। आगापूरच्यान सादारण 3-3:30 ती पालखी भायर सरता आनी दोंगरावयल्यान जी आमची पारंपारीक वाड आसा मदीं तो तेरशेकार म्हण जो जाग्याचो अधिकारी आसा थंय सादारण पेण्याक ही पालखी अर्दवर रावता। तेचो थंय नाल श्रीफळ धरून भोवमान केल्या नंतर ती पालखी कोस्त्या म्हणटा थंय पेडार येवन रावता। थंय श्री आमचे देवस्थानचे जे अभिषेकी आहा ते अभिषेकी तर्फे थंय देवाची आरती जातात, सगळ्या लोकांक प्रसाद वाडटा आनी थंयच्यान ती पालखी परत रामनाथ देवस्थानचे भाट आसा जी आमी पारंपारीक वाट म्हणटा ते वाटेन ती पावणवाडा ह्या वाटेन ती परत येता आनी अरावंड 6:30 ते 7 पर्यंत ती शंकर पाठशाळ जी आसा जी वेद पाठशाळा म्हणटा थंय ते पाठशाळान ती पेण्याक रावता। तुमकां हाडपाक कोण गेलो? आणि जात्रा स्टार्ट कपिलेश्वरी देवस्थान आज आमचे नौका रवान आसा। ताका लागून महादेव आगापूरच्यान आयिल्ले आसा। बेताळ देवस्थानाक हांगा आयिल्ले आसा आनी कपिलेश्वराची पालखी हांगा येवन तिगूय जाण नौका वेलात आसतले। हो आमचो एक बरो उपक्रम आसा, खूब वर्सां पासून चालू आसा। सांगोड म्हणटा सांगोड म्हणटात आनी सागरांत आसतना जुने देवाची ती 5 प्रदक्षिणां घालतात आनी मागीर ती देवळांत वयता आनी आज मुक्काम कपिलेश्वरी आसता ती घालतात। जे कपिलेश्वराचो हांगा दिसता बेताळ देवस्थान आनी महादेव देवस्थान हांगाच आसता। मागीर परांतल्यान आमचे गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकार।